आमच्या आमदारान एक शब्द दिलेलो फाटीं मिटिंगेक, कित्याक ज्या दिसा ईडीएम स्टार्ट जातलो तेन्ना आपण घुसून तो आडायतलो. हे सांगचें कित्याक पडटा, ज्या दिसा ईडीएम फेस्टिवल जेन्ना धारगळी जाता हेच्या विरोधात आमी उलयलो, हांव उलयलो, त्याच्या नंतर आमदारय उलयलो, बरेचशे पेडणेकारे आपलो विरोध दाखयलो. आमदाराचो विरोध हो खूब प्रखर आसता हें सगळ्यांक खबर आसता. आमदारान त्या प्रमाणे एक दीस मिटिंगय घेतली, ती सुद्धा धारगळ पंचायतीच्या समोर. आमी सुद्धा थंय गेले, आमकां सुद्धा, कारण ह्यो पेडण्याच्या फायद्याची गोष्ट आसा आनी आमदारान तेचेर एक विचार केलो जाल्यार 7 जाण गरजेचे आसले त्या प्रमाणे आमी केले. खरें म्हणजे त्या दिसा आमी तेचेर कॉंग्रेच्युलेशन्स केले, कौतूक केले, कितें तरी बरी स्टेप घेतली, तूं असोच फुडें राव, आमी तुज्या वांगडा आसतले. आनी त्या दिसा ताणें सांगलेलें की आपण ईडीएम सुरू जालो जाल्यार घुसून तो बंद करतलो. खरें म्हणजे मिटींग जातकूच म्हज्या बऱ्याचशा पेडण्याच्या कार्यकर्त्यांनी म्हाका विचारलें, सर ह्यो जो आमदार उलयला तो शब्दाक जागतलो काय, तुमकां तेचेर खात्री आसा काय? हो खरो म्हणजे तेंचो प्रश्न एकदम करेक्ट आसलो. आनी हो प्रश्न बऱ्याच जाणांनी विचारलो, कितल्याशांनी जाणांनी म्हाका फोन केलो, प्रत्यक्ष विचारलो. कारण जी हिस्ट्री आसा ह्या 2.5 वर्सान त्यामध्ये आमदार म्हणजे कितें आमचो पेडण्याचो हे त्यांनी प्रत्येक वेळी दाखोवन दिलां. पयले फावटी सदां सांगतालो आपण उलोवच्या शिवाय कितें करून दाखयतलो पेडण्या खातीर. ह्या 2.5 वर्सान त्यांनी उलोवच्या सुद्दां उलोवच्या पयलीं कितें कितें केलां हे प्रत्येक पेडणेकारांक खबर आसा, प्रत्येक गांवागांवांनी खबर आसा. आनी भर सभेत त्यांनी शब्द दिलेलो तो कसो पाळता, कसो तो आमची धुळफेक करता ही त्यांनी सिद्ध केलें. कित्याक हें सांगचें पडटा, आमदाराक आमदाराची जागा कितें आसा ही ताका खबर ना. आमदार ह्यो लोकप्रतिनिधी आसता, लोकांच्या भल्यासाठी आसता आनी जेन्ना तो उलो मारता तेन्ना लोक सगळे त्याच्या वांगडा आसता, त्याच्या वांगडा रावतात. ही वस्तुस्थिती आसा. पहिली गोष्ट म्हणजे तो रुलिंग पार्टीचो आसा आमदार, असो न्ही की अपोजिशनय आसा. तर इतले आसतना तो आपल्या शब्दाक जागूंक ना हे त्यांनी सिद्ध करून दिला. म्हाका हे सांगपाक हांव सोदता की ह्या आमदाराचेर कसो विश्वास तुमी दवरतले तो विचार करात. ह्यो आमच्या पेडण्यासाठी न्ही, ह्यो आपली बोल्सां भरपाक येयला हें हांव सदांच म्हणटालो. पयलीं हांव सदांच म्हणटालो तो अडाणी आमदार, आज तो निष्क्रिय आसा, तो आमच्या पेडण्याच्या भल्यासाठी ना हे तेणी आज सांगून दिलां. खरें म्हणजे आतां जे कोण आतां आमचो ईडीएम फेस्टिवल सुरू जाला हेचो फायदो तेणी कितें घेतला ह्यो तेणी जग जाहीर सगळ्या पेडणेकारांक सांगचो. का आपलो उगाच आपलो विरोध केल्लो आपल्या फायद्यासाठी, आपल्या फायद्यासाठी कितें जालें म्हणून तो शांत आसा हे सगळ्या पेडणेकारांक खबर आसा. पूण हांव ताका एक विचारूंक सोदता, जे आमच्या पेडण्याचे जो कोणी बिझनेस घातला भितर बऱ्याचशा जाणांनी जे बरेचशे बेनिफीट मेळपाचे ते तरी तांकां वेवस्थीत मेळोवन तूं दितलो काय दिवचो ना? कारण म्हाका तरी दिसना तूं तेंच्यासाठी आमच्या लोकांसाठी वावरतलो. खरें सांगपाचें म्हणजे ह्या सगळ्या गोष्टीसून हांव तुमकां म्हणजे पेडणेकारांक सगळ्यांक सांगूंक सोदता आनी स्पेशली आमदाराक सांगूंक सोदता, तुजें कार्य हे निष्क्रिय आसा, तूं आमची धुळफेक करता, तूं आमकां पेडणेकारांक फटोवपाचो प्रयत्न करता आनी फटयता हे तुवें आयच्या ह्या शब्दा प्रमाणे तुज्या सिद्ध करून दिलें.